स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भाव आणि बहिणीनो जानेवारीची 16 तारीख शुक्रार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाची वाचपां आणि कीर्तन. आज आम्ही सांज सुदैवास रक्तसाक्षी श्रीलंका स्वापोस्तल यांचे स्मरण करता. पहिले व सामेलाच्या पुस्तकांतले अध्याय 8:4 देखून इस्रायलाच्या सगळे मनगडे एकठांय झाले आणि रामान सामेलाशी आयले. तांणी ताका म्हळें, तू आता म्हातारो जालाय आणि तुझे पूत तुझ्या वाटेनी चलना. देखून एर सगळ्या राष्ट्रांक आसात त्या परी आमचेर राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय नियुक्त कर. आमचेर राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय दी. अशें तांणी मागलें तें सामुएलाक बरें लागलें ना. देखून ताणें सर्वेस्पर लागीं प्रार्थना केलें आणि सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, लोक तुका सांगता तें सगळें आयक. तांणी तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका. आपणा कडेन एक राय मागलेल्या लोकांक सामुएलान सर्वेस्पराची सर्व उतरां कळीत केली. ताणें तांकां म्हळें, तुमचेर राजवटकी चलयतलो तो राय अशें करतलो. तो तुमच्या पुतांक व्हरून तांकां आपल्या रथांच्या आनी घोड्यांच्या सेवेक लायतलो आनी ते रथा मुखार धांवतले. तो तांकां हजार हजार आनी 50 सैनिकांच्या जम्याचे फुडारी नेमतलो. तो तांकां आपली शेतां भाटां कोसूंक आनी लुवोवंक, आपली झुजाची हत्यारां आनी रथांचो सामान तयार करूंक लायतलो. तो तुमच्या दुवांक व्हरतलो आनी आपणा पासून सुगंध द्रव्य करूंक, रांदूंक आनी उंडे करूंक तांकां वापरतलो. तुमची बऱ्यांतली बरी शेतां, दाका मळे आनी जैतुनाची भाटां तुमच्या हातांतली काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमच्या पिकावळीचो आनी दाकांचो दशमांश काडून आपल्या दरबाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक दितलो. तो तुमच्या साकरांक आनी साकरणींक तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या पाड्यांक आनी गाडवांक व्हरून आपल्या वावराक लायतलो. तुमच्या हिंडाचो दांतलो एक वंटो तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातेल्यात. तो दीस येतलो तेन्ना तुमी मागून घेतलेल्या त्या रायाक लागून तुमी बोबट मारतेल्यात. पूण त्या दिसा सर्वेस्पर तुमकां जाप दिवचो ना. पूण सामुएलाची उतरां आयकूंक लोक काबूल जालो ना. तांणी म्हळें, ना, आमकां एक राय जाय. तेन्ना आमी हेर राष्ट्रां बरी जातेल्याव. आमचो राय आमचेर राजवटकी चलयतलो, आमच्या फुडल्यान वेतलो आनी आमची झुजां झुजतलो. सामुएलान लोकांक सांगलें तें सगळें आयकलें आनी तें सर्वेस्पराच्या कानांत गेलें. सर्वेस्परान ताका म्हळें, तांचें उतर आयक आनी तांकां एक राय दी. तेन्ना सामुएलान इस्रायलाच्या मनशांक म्हळें, फाटीं वचा, हर एकलो आपापल्या शेराक. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा हांव सदां काळ अर्सितलो. उत्सवाचो बोबोवार अनभोग आसलेली पोरसां खरीच सुभागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलता सर्वेस्परा. सदांच तुज्या नांवांत ती आनंद भोगता. तुज्या नितिवंतपणान वसतले ताचे शुभमपण. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा हांव सदां काळ अर्सितलो. तुळसुदांची वडवीक, तुळसांचे बोळ, तुजेच दयेन उखलून धरता आमच्या जायताचे कोंब. खरेंच सर्वेस्परा आमच्या रक्षणाचे ढाल. इस्रायेलाचो पवित्र देव, खरोच आमचो राजा. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा हांव सदां काळ अर्सितलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. एक व्हड प्रवादी आमचे मध्ये उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. हालेलुया. मार्काप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2:1-12. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावांक फाटीं आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमा जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना सग जण हे कारिगारीक ताचे सरशी उखल हाडून आयले. पूण लोकांचे केटींनी ताका सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसले कडेन घराचे पाके सोडून उक्तें केलें आनी कारिगाराक तो न्हिदोवन आसलेल्या अंतोळणा समेत वयर थावन तांणी सकला देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून कारिगाराक म्हळें, पुता, तुजी पातकां भोगसली. थवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, ओ कित्याक अशें उलयता. ओ देव निंदा उसारता. देवाक एकल्या शिवाय हेर कोणाक पातकां भोगसूंक सांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण जेजू आपल्या मनांत तक्षण जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो,
तुमच्या मनात तुम्ही अशें चिंतात कित्याक आरिगाराक सांगून खंयचे कर चड सोंपे तुजी पातकां बोगसाली म्हणचें गी उठ तुजें हांतोळण घे आनी चल म्हणचें तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरिगाराक म्हणालो हांव तुका सांगता उठ तुजें हांतोळण घे आनी घरा चल आनी तो उठलो आनी दक्षांच आपलें हांतोळण घेवन जमो जाल्ल्या सक्ता उजीर बाईकसर गेलो. हें पळोवन समेस्त विजमी जालीं देवाक वर्णन असले आमी येदोळ देखले ना म्हणाले. देवाचे उतार हें अखणी तुका क्रिस्ता